सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर भारा वळ 50:4-50:9 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 12 and verses 54 to 59. काळ परकूंच्या विशयांत लोकांच्या जम्या लागीं तो सांगी लागलो, अस्तमच्यान मोड उठलेलें पळयतना आज पावस येता म्हणून तुमी सांगतात आनी तशेंच जाता. दक्षिणेचें वारें वाळूंक लागलें म्हणटना आज कठीण धग आसतली म्हूण तुमी म्हणटात आनी तशेंच जाता. कापाट्यानो, मळबाचें आनी धरणीचें लक्षण पारखूंक तुमी जाणात जाल्यार वो काळ पारखूंक तुमकां कळना कित्याक? न्यायनितीचें कितें तें तुमी तुमीच कित्याक चिंतून पळयनात? तूं आनी तुजो वादी अधिकाऱ्याशी वचूंक कोर्टीच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर. नातर वादी तुका नितीकर्ता अधीन करीत आनी नितीकर्ता तुका आमीना अधीन करीत आनी आमीन तुका बंदेन घालतीत. हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो नाय. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर. देवा सवें तशेंच पेल्या सवें होगडायल्लो तो संबंद परत जोडूंक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो. सकाळीं सकाळीं भावाची शिकोवन आयकोन हांव त्या फाटल्या दारांतल्यान भायर गेलो. ह्या मदल्या दारांतल्यान भितर येवंक हांव भायर येता येताना एकलो भाव धांवन धांवन आयलो म्हजे सरशी. तो म्हाका राखोन आसलो भायर. हांवें चिंतलें कितें रितीरेक आयला कोण ना म्हणून. आनी हांव येता येताना म्हज्या फाटल्यान, फादर म्हजो घर जागो आसा, घर आसा, विकून वचना. कोणें तुमचें नांव दिलें, फादर जेरीक वचून मेळ, तुमकां मेळोंक आयला हांव म्हणलो. म्हाका तुजो जागोय नाका, घरी नाका बाबा म्हणलें. तुमकां न्ही फादर, कोणाचो जागो ह्या घर हांव विकून दिना म्हणलें. एजंट न्ही म्हणलें. तशें न्ही फादर, साबार काळताना हांव जागो विकूंक, घर विकूंक प्रयत्न करता पूण विकून वचना. हांवें सांगलें भितर ये, रितीर कर, तुजो जागो वेग्गी विकून येता म्हणलें. भितर ये, हाळे लोक बसून आसा, देवाचें उतर आयकोन आसा, तुंय भितर ये, देवाचें उतर आयक आनी वेग्गी तुजो जागो विकून येता म्हणलें. आनी जर तर तूं मागण्याक येनाय, देवाक सरशी येनाय आनी तूं एजंटा लागीं येताय, संवसाच्या लोकां सरशी येताय, तुजो जागो आनी इतली वर्सां विकून वेसो ना म्हणलें. तुमकां बेजार जालें, ताकाय बेजार जालें, ताजे वनीसर तुमकां बेजार जालें. ताका इल्लो बरोसो मनीस दिते आयल्यात फादर, भियेनाका, तूं हांगा आयलोय न्ही, आतां वच, तुजो जागो विकून येता म्हणून. न्ही जेजून सांगलें न्ही, वच तुजो साकर बरो जातलो म्हणून. पूण तूं आयिल्लो कोणा सरशी आनी वो आयला कोणा सरशी? आं, शेताधिपती आयिल्लो कोणा सरशी आनी वो भाव आयला कोणा सरशी? तर कोणा सरशी आयल्यार सगळें जाता. आं, येया जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो, जेजू कापडातून पिडसलो. येया जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो, जेजू कापडात. आतां हांवें सांगचें न्ही, हें म्हजें कांतार म्हणून हांवें गावचें न्ही. जेजू सांगता न्ही, माथ्या वचोवंजेला वचो 11:28, मॅथ्यू चॅप्टर 11:28. मॅथ्यू 11:28.
या मुझे ए या मुझे सरशी सोमेस तुम्ही कष्ट सोमेस तुम्ही कष्ट तेल्यानो आणि वजन आणि वजन वयतल्यानो आणि हांव तुमका विषय हांव तुमकां विषय दितलो जेजून ताजे सरशी आपयला तुका आनी म्हाका आमकां आनी आमी कोणा कोणा सरशी वेता हांवें वाचलें पेपरांत सगळ्या भारतांत आशिल्ल्यो कोट्टींत आशिल्ल्यो केसी इत्यर्थ जायच्यो जाल्यार सुमार 300 वर्सां लागतात खंय कितली आमच्या भारतांत कोट्टींत आशिल्ल्यो केसी इत्यर्थ जायच्यो जाल्यार सगळ्यो केसी इत्यर्थ जायच्यो जाल्यार कितलीं वर्सां लागतात आनी कोण उरता तेजो पर्यंत कोण उरता तेजो पर्यंत तुवें उरसो नाय वकील उरसो ना बसुल्लो जड्जी उरसो ना कोर्ट उरतलो कोर्टीच्या दस्तावेजांचो तुजी केस उरतली उंदरांक थंय तुजी पेपरांक हांव आज भाव भयणीनो आज मनीस वडोले भावान सांगलें न्ही गी मनशा हट्ट हट्ट हंकार गर्व हांव जेन्ना तुजें तें हांव म्हणलें तें चिंता पेता पळय मागीर हांव तूं जाताय मांव मात्र न्ही तुका हेरां सांगत रावंक जायना संबंध तुट्टा आनी ह्या सारकें जावना जाया कोणाक देवा सवय संबंध ना ती हेरां सवय संबंध जोडूंक शकनात आदांसून येवेचो संबंध केदां तुटलो देवा कडेन तांचो संबंध तुटल्या वेळार देवाच्या एकवटान ती आसतना त्या संबंधांत आसतना तांचो एकामेकाचो संबंध तुटलोय एवेन कोणाक दुरसलें सरपाक आदान कोणाक दुरसलें एवेक वय मू एकामेका ती दुरसोंक लागली वय मू पूण देवातावन पयस वयच्या पयलें दुरसारली गे देवातावन ती पयस सरल्या वेळार ती एकामेका दुरसारली पूण देवाच्या एकवटांत आसतना देवाच्या मोगांत आसतना देवाचे उतर पाळून आसतना ती एकामेका दुरसारताली देखून हाच्या पयल्या वाचपांत आज तुका म्हाका आमकां उलोवंक दिलो वो एकवट जोडा एफेसकारां पयल्या पत्रां वचप 4 आनी वळी 1 ते 6 वयर कितें म्हणलां कुडीचो एकवट एकवट ही कूड म्हळ्यार तुज्या कुडीचो न्ही ही कूड कोण एफेसकारां पयल्या पत्रां वचप 5 वळ 30 खंयच्या कुडीचो एकवट खंयच्या कुडीचो तुवें आनी हांवें एकवट आसा एफिशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 30 आमी ताचे कुडीचे आमी ताच्या कुडीचे सांदे देखून आमी त्या कुडी सवय एकवट पयलें जोडीचे कोणाच्या कुडीचे सांदे आमी आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे क्रिस्ता सवय तुका आनी म्हाका आमकां एफेसकारां पयल्या पत्रांत वचप 1 वळ 4 एफिशियन्स चॅप्टर 1 वर्स 4 ताचे समोर म्हळ्यार क्रिस्ता समोर जेजू समोर आमी भाग्यवन हांवें आनी तुवें आमी भाग्यवन जावच्याक आनी कथावीन जावच्याक संसाराची स्थापने संसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विसला तूं क्रिस्ता सवय एकवट लाय तर मात तुका हेरां सवय एकवटांत रावंक साध्य जाता नाजाल्यार जायना आज म्हाका व्हडले सवाल व्हडले भावान उल्लेख केलो एका सेवाकाक सोडून आनी एका सेवाकाक सरशी येतात एक सभा सोडून आनी एका सभेत येतात कांय फरक पडना तूं क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा जाल्यार तुवें सभा सोडची गरज ना ह्या सेवाकांक सोदची गरज ना बऱ्यांतलें बरें उतार दिलें सत ताणें हांगा तुमच्या मुखार दवरलें हांव जेजू सेवा एकवटलां जाल्यार खंयच्या सेवाका फाटल्यान सभे फाटल्यान ह्या संवसारी मनशा फाटल्यान वडिलां फाटल्यान ह्या पदवेदारां फाटल्यान हांव वचना ताणें सांगलें न्ही हो म्हजो अनुभव हांव देवा सवय एकवटच्या पयलें हांव ओ गी तो गी हाका गी ताका गी वो वडील गी तो पदवेदार गी वो इश्ट गी म्हणून हांव हेरांक सोदतालो पूण जेन्ना म्हाका जेजूची खरी वळख जाली जेजूच्या एकवटांत हांव आयलो भाव भयणीनो हांव तुमकां सांगता त्या घडी आतां ही घडी पर्यंत 30 वर्सां घट्ट निट्ट फिट्ट सकाळी सकाळी भयण शांती आयल्यान म्हळ्यार कशें आसात फादर पुतन कशें आसात बरें आसात मू मागीर तेन्ना म्हणटा गट्टू निट्टू फिट्ट रोले भावान सांगला न्ही उलोवचें उणें करा मात्र न्ही
ताज्या शिकवण्याचो परिणाम प्रभाव आत्तां आमी पळयलो हांगा भितर तावन पळयलो. आज कॅन्टीन आमकां कोणी उलयनात. फाल्यां पळयची. आज तक्षण आयकली भायर गेले भोवशा कानान तरी गेले. फाल्यां पळयचे कानान तरी गेले खंयच्यान भायर गेला. कित्याक जाकोबान सांगला न्ही ह्या वसवर 1:19 कितें सांगला? जेम्स चॅप्टर 1:19. म्हज्या अति मोगाच्या भावा वळ्यांनी बहिणी कशें सांगता ती मोगाच्या भावा भयणीनो इतलें तुमी बरें जाणा बरें जाणा जाया. हर एक मनशान जाय जंय आयकूंक सुटसुटीत आयकूंक सुटसुटीत पूण उलोवंक सावकाश. हां चूप. ते तुमी हांगा आयकतात वय वय की न्ही? आयक तूं बापाक आयकताच्या पोता आयका तुमी देवा बापा सर्गेंत. आयक तूं बापाक आयकताच्या पोता ऐका तुम्ही देवा बापा. आता तुम्ही ऐकतात म्हाका न्ही. तुम्ही ऐकले वडोल बाबा एंड्रूक न्ही. थाळो आमचो उतार ताचें ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवासो सर्गीतावन लोताने संदेश मोगासो. ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवासो सर्गीतावन धाडलो ताने संदेश. आयकूंक सुटसुडीत पूण उलोवंक सावकास. देखून तो वकुडीचो संबंध जोडीचे जाल्यार भाव भयणीन पयलें म्हळ्यार ह्या आत्मीक ह्या कसली कूड म्हणून आयकलें तुमी. आमी कोणाच्या कुडीचे सांदे? क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे. कोरिंथीकारांक पयलें पत्र 12 आनी 12 आनी 13. 1 Corinthians chapter 12 verse 12-13 ऐका. कूड एक जाल्यारी कुडी एक जाल्यार सांदे जायते आसात. सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर्व सांदे कुडीचे सर्व सांदे जायते जाल्यार एकच कूड जाता. एकच कूड जाता. तेच परी क्रिस्तातय घडता. हां तेच बरी क्रिस्तातय घडता. आमी सोमेस्तानी आता ऐका सोमेस्तानी सुदेवानी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जनांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एक सत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. एका सत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. आनी एक सत्मो आमा सोमेस्तांक पिवन सो दिला. मागीर तुमी आयकतल्यात एका सत्म्यातय देखून शिकोवणी कितल्यो आयकल्या रे भाव भयणीनो. ह्या पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्तासो एकवट आयल्या शिवाय आमचो हो संबंध देवा कडेन आमचो हो संबंध एकामेका सवय घट जायना. आतां फाटी एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रां 4 आनी 1. त्या पासत सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसतलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थिता. आतां सांव पावलाचो वावर कोणा खातीर? पयलो शब्द सोम्या खातीर. तो बंदिवान जाला कोणा खातीर? तो वावर करता कोणा खातीर? तो कश्ट करता कोणा खातीर? तो देवाचे उतर दिता कोणा खातीर? तो सेवा करता कोणा खातीर? पळया न्ही ही तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन जाय. खरो काल म्हणटा सेवाक म्हळ्यार तो कोण सोम्याच्या सेवेंत आसा, कोण सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर जीवन आसा, कोण सोम्याच्या राज परगटून आसा त्या राजा खातीर वावर करना आसा. हर एकल्याच्या मतीन हे सवाल हांव जियेता सोम्या खातीर गी हांव जियेता म्हजेच खातीर स्वार्थान. पयलीं हांवें तुमकां दिलां देवाचें उतर रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 14 आनी 8 कितें म्हणटा? रोमन्स चॅप्टर 14 verse 8. आमी जियेता जाल्यार कोणा खातीर? सोम्या खातीर जिये. आनी आमी मरता जाल्यार तेय सोम्या खातीर तुवें मरा जाय. तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच. एकच ते कहतात एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे सदांच रावचे. एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे सदांच रावचे. एकच म्हजी आशा ताच्या वाटेन चला जय तासो पाटलाव करी जय. ताच्या वाटेन चला जय तासो पाटलाव करी जय. जेजू खातीर जिये जय जेजू खातीर मोरा जय. जेजू खातीर जिये जय जेजू खातीर मोरा जय. एकच म्हजी आशा
एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवे सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवे सदांच रावची एकच म्हजी सांपावल कितें म्हणटा कित्या खातीर आमी जियेतां जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मोरतां जाल्यार तेय सोम्या खातीर जियेता न्हय सोम्याची मेल्ल्या उपरांत ती सोम्याचीच तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच ही चिंता परकेल्याच्या मतींत कसा जाय हांव जियेल्यार सोम्यासो मेल्यार सोम्यासो देखून आज हो संबंध सारको आसता जाल्यार मात्र भाव भयणीनो असले चिंता दवर न्हू आमी केन्नाय खंयचोय काळ तो आसा मागीर आमकां आयको मेळटलें कुरपेसो काळ सकाळी कुरपेसो काळ दनपारां कुरपेसो काळ सांजेरी आमकां दीस ना रात ना आमकां सकाळ ना दनपार ना रात ना सांजेर ना हांव कितले बडी तुमकां उलो दिला सोम्याच्या एकवटांचो असल्यांक सकाळी दनपारां सांजेरी काली आजी फाल्यां हर सकाळी ती नवी आनी जिवी देखीक सोम्या खातीर तो म्हणटा सोम्या खातीर कितें करता तो बंदिवान जावन आसतलो बंदिवान जाला आमकां आज कोणें बंदेंत घाला सोम्या खातीर आमी आज बंदिवान जाल्या आमगे या संवसाराची आशा दोन आज आमी बंदेंत आसा उडली भावान सांगलें कितलें सत्य हांव साक्ष दिवंक न्हय आयला साक्ष जावन आयला म्हणलो हांगा भायल गेली थंय मेळ्ळे डॉलर्स डॉलर्स दुड्डे दोड्डप्पा जालो कोण जालो आसा बाजारान दुड्डे दोड्डप्पा जाला देखून हांव जायते कडेन मागचें कोणाकय ग्रेस्त जावच्या खातीर हांव मागना कोणाकच ग्रेस्त करिनाका म्हणजे ह्या संवसारांत कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतार ग्रेस्तां विशयांत सांगूंक गेल्यार भिरांकूळ जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता न्ही आवस्वरी 1 आनी वळणू किरकोळ स्थितींत आसलो मनीस कितें करूं किरकोळ स्थितीर आसलो भाव देवान आपणाक आतां ऊस काडलो किरकोळ्यांक ऊस काडता ओडवीक चिंतू तशेंच ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो हलके स्थितीक पावतात भाव भयणीनो देखून केदींच ग्रेस काय अशें नाकात देखून आमी म्हणटा न्ही परत वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सर वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज तुजी म्हजी आमची ग्रेस काय कोण आमची ग्रेस काय कोण सोम्याच्या एकवटान तूं खरेंच आसा जाल्यार तुजे वनी ग्रेस्त आनी कोणी ना सोम्याच्या मोगान तूं आसा जाल्यार तुजे वनी ग्रेस्त कोणी सोम्याच्या कुरपेन तूं आसा जाल्यार तुज्या वनी ग्रेस्त कोणी ती जानवाय सर्गीची जानवाय तुवें जोडल्या तुजे वनी कितें म्हणटात स्मार्ट म्हणटात न्ही किर्तन 119 वर्ड 100 कितें म्हणटा साम 119 वर्स 100 दावीद राय म्हणटा न्ही जाणट्यांक असल्या जानवाय प्रास जाणट्यांक आसा पळया ह्या संवसारान PhD केल्ल्या मनशां प्रास ते जानवाये प्रास चड जानवाय म्हाका आसा कोणें दिल्ली खंय जावन आयिल्ली जानवायेन तुज्या बरमोनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा जानवायेन तुज्या बरमोनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका दावीद राय कितें म्हणटा जाणट्यांक आसा ते जानवाये प्रास चड जानवाय म्हाका आसा कित्याक तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां पळया न्ही जानवाय सोडूंक वाट ताजी आज्ञा पाळ ताजे उतार पाळ ताजी खुशी पाळ कालच तुमी जाणात ते पोर भयण क्रिस्टी त्या अवघडांत अंतरले वैमू ताज्या भावान क्रिस्तान दिल्ली एक श्रद्धांजली तुमी आयकली की म्हाका कोणें फॉरवर्ड केली बाबा रोहनान इस्रायल तावन ती सगळी श्रद्धांजली म्हाका ताणें धाडली हांवें ती आयकली आनी त्या श्रद्धांजलीन तो 20 आनी 7 वर्सां म्हज्या भयणीक दिल्लें ताजें जिवीत आज हांव संभ्रमता म्हणालो दीस होली सोल गुड सोल म्हणून संभ्रमता म्हणालो मात न्ही देवाचें उतार करलें देवान दिलें देवान व्हेलें सदैव जावं सोम्याचें नांव म्हणटा तो ताज्या श्रद्धांजलींत मात्र न्ही आयझाया 55 वर्स 8 म्हणालो
म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही, म्हजे वाटो तुमचे वाटो न्ही. आज देवाचे वाटो आमी ताका सवाल करूंक जायना म्हणालो तो. ताज्या चिंतना ताज्या योजनाक आमी सवाल करूंक जायना न्ही. काशा भाऊ असली एकच बहीण, ती दोगांच सावय बापाय भुरगीं. आनी कसली श्रद्धांजली, भावार्थाची श्रद्धांजली. म्हज्या काळजांत रिगली मात न्ही उरली ती आनी उरतली. कितें म्हणटा आयझाया 55:8. म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही, म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्ही, तुमचो वाटो न्ही. म्हणटा सर्वेस्पर. जितले मळब पृथ्वेतावन वयर आसा तितलो म्हजो वाटो तुमच्या वाटा वयर आसा. आज भाव तुम्ही क्रिस्ताक एकवटला जाल्यार खंयची चिंतना तुमकां दोसोन, खंयची योजना तुमकां दोसोन, खंयच्योच कितें म्हणटात तुमची खुशी तुमकां दोसोन. ताजे योजनांत आमी भरते जाता, ताज्या कुशेक आमी खालतीमान घालता, ताजे वाटो आमी चलता, ताजे संगी आमी जियेता. वो एकवट कसलीच एक कितें म्हणटा चिंतना जावन दी, सवाल जावन दी. हांव तुमकां उक्त्यान सांगता 30 वर्सां खंयचेच सवाल जावन दी, म्हाका फाल्यांची चिंतना हें जावना तें जावना म्हणलें कंत जावन दी, म्हाका दोशीना. हांवें सांगलें बेंबेरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशीना, धैर्य दिता म्हजो जेजू. बेंबेरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशीना, धैर्य दिता. आज जेजूच्या एकवटान तुमी आसा जाल्यार कसलेच खंत तुमकां आसूं नजो. कित्याक पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 5:7 कितें म्हणटा, तुमकां जेजूच्या एकवटान खरेंच आसा जाल्यार आज तुमकां कित्याक हांव म्हणटा तुमच्या अंतस्करणाची तपासणी करा म्हण. कित्याक तुमकां अशें देवाचें उतर काण दिता. तुका खंत आसा जाल्यार तूं एकवटान नाय. आयका, सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तस तुमची जतन घेता. तस तुमची जतन घेता. मात्र न्ही आज आमकां हाच्या पयलीं सुमार 3-4 हप्त्यांत हांव तुमकां सांगून आसलो शुक्राच्या सोनवाराच्या आनी परच्या सोनवारान तुमकां सांगलें देवान एका भावाक धाडला म्हण. तो आज सकाळीं भाव म्हणटा ना हांव हांगा रावना, म्हाका वचूंक जाय म्हणटा. जाल्यार न्ही तुजी खुशी. कित्याक कितें गावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगरचें म्हणलें कंत तुका नाका. आमी कोणें सांगलां? त्या भावान सांगलां हांगी. आज भाव म्हणे सबारपटी हांवें सांगलें, मागीर त्या भावाक सांगलें भावा तुका खुशी नाल्या अशी येता. तुका म्हणे हांगा कोणाक खुशी नाल्या अशी येता. व्हडले भावान सांगलें कोणी गेल्यार ताका काय म्हणे, एकलो गेल्यार तारलो गेल्यार बरे, हांव गेल्यार तुमी गेल्यार एक बाटी सुंगटांक गेल्ल्या बरी. भाव भयणीन आज आमकां पळया न्ही आमी जेचे एकवटांत आसल्यार एक सुरपण भोगाना आळसाय म्हाका धरिना, जेजू म्हजो धांवून येता उलो मारतना. एक सुरपण भोगाना आळसाय म्हाका धरिना, जेजू म्हजो धांवून येता उलो मारतना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजा. देखून असल्या गणितांनी सन्निवेशांनी हांव केन्नाय कंतिश्ट जावंक ना, चिंतिस्त जावं ना, जायना. हांव कितें सांगूंक खुशी व्हरता गी, कोणेय तुका सोडल्यार, कोणेय तुका सांडल्यार, कोणें सांडिना म्हळा. भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या, भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या. मुखार तुस धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगा. मुखार तुस धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो. पिडा तुका येताना कस तुका दोस्ता, पिडा तुका येताना कस तुका दोस्ता. निराश जावन बरवस सांडटाना, पातयेनी सुकोन सलवोनी येताना, केदीस सांडसोना हांव, केदीस सांडसोना. बें तुका दिसताना, खंत तुका भोगताना, बें तुका दिसताना,
कंथ तुका भोगताना एक सुरो वासून कोणून सुनासताना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदींस सणसोना हांव केदींस सणसोना केदींस सणसोना हांव केदींस सणस. तू कोणा खातीर बंदिवान जालाय? सोम्या खातीर तूं बंदिवान जालाय जाल्यार तो सोमी तुका केदींकस सणसोना सोण घालसोना. देखून त्या सोम्याच्या बंदीक कळ्ळें त्या पासून सोम्या खातीर बंदिवान सोम्या खातीर बंदीन जावन आसलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थीता. तेका नांव सांग पावला सोत्तो पाटलावदार म्हण येते. आतां तुमी पावलाचे पाटलावदार गे तुमच्या तोड्यांच्या मोतीन आतां वेळ उजूसो पाटलावदार न्ही. हाज्या पयला सांगला हांव कित्याक सांग पावलो असो पाटलावदार गे म्हणून कोरिंगरां पयल्या पत्रां वचो 11 आनी ओळी 1 कित्याक आमी पावलाचो पाटलाव करीयेत म्हूण तो तूं सांगता कित्याक? देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव हांव क्रिस्ताचो पाटलाव दार तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. ताणें क्रिस्ताचो पाटलाव केला देखून हांवें पावला सांगता ताजो पाटलाव केल्ल्यात. पावला बरी हांवें सांगता सोम्या खातीर बंदिवान जाल्लो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थीता तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं. हाज्या पयलीं कितले फावटी सांगला कोणाक तुवें आमी लेख दिवंक आसा? आमी एकामेकाक लेख दिवंक आसा गे. आमच्या आवय बापायक लेख दिवंक आसा गे. ह्या गोवान बायलेन गोवाक लेख दिवंक आसा गे. कोणाक लेख दिवंक आसा? देखून तुजी म्हजी आमची जिणी देवाक देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं. ताणें दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं. ताका मानता तसली रोमाकारां पयलें पत्रा 12 ओळी 1 कोणाक मानता तसलें न्ही. आज हाका ताका हांकां तांकां मानून आज आमी ती तकली धाडयल्या. ऐका तर भावानो रोमन्स 12:1 भावानो देवान आमचे वयर दाखयले देवान आमचे वयर दाखयल्ल्या ओड काकुळती सोगडा. हो पळय न्ही तूं ताजो जाल्यार कितली काकुळत तो तुका दाखयता. हांव सोम्याचो जाल्यार कितली काकुळत तो दाखयता भाव भयणीन. देखून ताणें दाखयल्या काकुळत ताणें दाखयला मोग. हांव ताजो जाल्ल्या घडयेतून ह्या घडये पर्यंत निमाण श्वास पर्यंत तो दाखोवनच आसा. हांव तुका प्रार्थीता देवान आमचे वयर दाखयलेले ओड काकुळटी सोगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थीता. कितें प्रार्थीता? ताका मानता तसलें तेंच हर एक घडी पावल तेंच प्रार्थीता ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन आज हर एक लायसाचे. आतां म्हजी जिणी देवाक मान वता गी म्हजो संबंद देवाक मान वता गी हांव अशें म्हजी कुशी करनासतना देवाक मान वता गी. हांव पयल्याचो संबंद तुटोवन घोवा कडेन संबंद तुटोवन भुरग्यां कडेन संबंद तुटोवन शेजाऱ्यां कडेन संबंद तुटोवन म्हणजे भाव भयणां कडेन संबंद तुटोवन जे देवाक मान वता गी म्हळ्यार सवाल. फादर जेरीक मानवान आमी तुमकां समजता म्हणजे शिकवणेंत पूण देवाक मान वता की म्हळ्यार सवाल. कितले जाण आमी आसा सोम्याचे एकवटांत आसा म्हणटात पूण आमचो संबंद घोवा कडेन पेल्या कडेन बायले कडेन भुरग्यां कडेन आवय कडेन भावां कडेन शेजारच्या कडेन तुटला. तर आमी कशें सांगीत आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा म्हणून सभेंत आसा वय सेवकाच्या हाताखाल आसा वय. सबार म्हणटा फादर तुमच्या रितीरेक येता पूण ताळे गोवा कडेन ताका सम पडना. तुमच्या रितीरेक येताळे भुरगीं ताका आयकनात. हाज्या पयलीं हांवें तुका सांगलें एका याज जाका न्हू जेरीच्या रितीरेक वताय गो तुका रान वाडी नाका कामळांक गीत आनी गोवाक म्हणून याज जाका बायलेक हाका भुरगेचे एका स्त्रियेक विचारता काय. एका भुरग्याच्या जावन एकली बहीण येतली खोळा नासतना येतली रितीरेक आनी त्या म्हाताऱ्या पात्रां म्हण विचारलें जेरीच्या रितीरेक येताय गो तूं आनी तुज्या गोवाक हांगा रांदून वाडिनाय तुका तेंच शिकयता गी तो कितें शिकयता गे देवाचें उतारो सांगता दुस्मान असो तुजो दुस्मान जाल्यार रे माते वस वंजेला वसवर 5 आनी वळ 3:3 कितें म्हणटा ऐका मॅथ्यू 5:43 अशें सांगले तुमी आयकला तुज्या पेल्या सोमोक कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेष कर. पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितेल्या पासत मागा. तुजो गो दुस्मान जाल्यार देवाच्या उतार मोग कर. तुजो भाव दुस्मान जाल्यार ताजो मोग कर.
कित्याक रोमाकारांक पडल्या पत्रांत अवस्वर 12:21 कितें म्हणटा रोमन्स 12:21 ताजें वायट कितलें आसूं न्ही तुज्या बऱ्या पोरां वरवीं वायटाचें जैतवर म्हणटा ऐका रोमन्स 12:21 वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात पाडाव करून सोडिनाकात पगार बऱ्या वरवीं वायटा वय जैतवरा तुजें बरेंपण तुमकां एक बरो जिवो दाखलो दिता 2 दिसां पयले हांगा आमच्या कुस्तीच्या बिल्डिंगांत मुस्लिमांची ती कुटाम रावता ती बँगलोर आसली रेजेर गेल्ली भुरग्यांक घेवन आयली फाटीं आयले उपरांत ताजो मालगोडो भावी आयलो हांवें चिंतलें वत्तू म्हणून धाकटो म्हणून तशें ताका मेळोंक गेलो उलोवंक गेलो उलयतना ती ताज्या धाकट्या भावाची भुरगीं आयली म्हणटा तूं आमचो अंकल म्हणाली तरी डॅडी खंय आसा डॅडी आयला भितर आसा म्हणून तशें मागीर ती म्हणाली न्हय बिल्डींग पळोवंक जाय म्हणटा तांकां सगळ्यांनी भोंवडयलें हांवें भायर भितर सगळ्यांनी दाखयलें तेन्ना भुरगीं खेळोंक लागलीं आनी हे दोगी भाव मुस्लीम भाव म्हजे कडेन उलोवंक लागले आनी हांगा रावसो भाव म्हणालो फादर तुमकां तांणी मस्त कश्ट दिला न्ही गे ताका हांवें सीदा सांगलां पाद्रापा कडेन तूं बरो आसलो जाल्यार आज तुजें सगळें बरेंपण जातालें तुजें सगळें बिल्डींग हांगा येतलेंच सगळें तुजें फ्लॅटांक आनी येवन कितले बेगीन सेल जातालें तुजें आनी कितें सेल जावन कितलीं जालीं वर्सां सुमार 14 वर्सां जालीं जाल्यार पाद्राप कितलें बरें करता हांगा रावतले आमकां उदक नातल्या वेळार थंय तावन तूं उदक दिता आनी आमकां हर एकल्याक बिल्डींग तुजें जाल्यार आमकां कितें गरज आसा थंय तावन तूं तो दंड दिता तेन्ना तो म्हणटा खंय वय कोणाचें आयकून हांव ताजे विरोध रावलो सगळें वर्स हांगा ओपन करूंक हांवें सोडूंक ना कोणाचें आयकून आज म्हाका सारकें समजता म्हणलो पूण कशें वचून मेळचें पाद्र्याबाक हांव एक धाकलो मात तुमच्या मुखार दवरलो भाव भयणीनो ताणें कितलें वायट केलें आमी वायट करूं ना म्हाका थंय सगळ्या मुखार उबो केलो पंचायतांत हांव उपराटोंक ना सगळें वर्सभर हांगा बंद दवरयलें उपराटोंक ना बॅनरां घालयलीं म्हजे विरोध उपराटोंक ना व्हडली तांची व्हडली सभा चलयली रात आनी तांणी एक येवजण घाली म्हाका धरून किडनॅप करूंक हांव उलोवंक वचोना तुमकां खबर ना ह्या विशयांत पूण आज पळया हाजो प्रतिफळ पळया सुरसुरता एक दीस येता भाव भयणीनो तुजें बरेंपण करन तूं वचप हांवें तुमकां मदर तेरेसा असो दाखलो जायते फावटी दिला मदर तेरेसा विशीं कितें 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 बरयतालें वय मू मदर तेरेसा कितें म्हळें कोणाक कितें बरोवंक आसा बरोवन दित आमकां कितें बरें करूंक आसा आमी करूनच रावया म्हणली ती कोणाक कितें कितें उलोवंक आसा उलोवंक सोडा आमकां कितें बरें करूंक आसा आमी बरें करूनच रावया म्हणली आज भाव भयण देवाक मानता तें करा कोणाच्या हाका न्ही गलातकारां बरोवन न्हू सांपल म्हणटा न्ही अवस्वर 1:10 गलेशियन चॅप्टर 1:10 गलातकारां बरोवन अवस्वर 1:10 तर आतां कोणाक हांव मानूंक पळयता सो कोणाक हांव मानूंक पळयता तशें तुमकां दिसता मनशाक की देवाक हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात आनी की हांव मनशांक मानूंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही हांव क्रिस्ताच्या एकवटान दिना हाज्या पयलीं भावानी तुमकां तांच्या शिकवणें सांगलां थोडी तुमी हांगा येतात आमकां काल्यार मानवंक आमकां मानवची आमकां सलाम दिवची आमकां काल्यार आमचें नांव सांगून हेरांक आमचे विशीं व्हड व्हड उलोवची कांय गरज ना व्हडोलें सांगलें कोणा मेळोंक येतात धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीस येया धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका कोणा मेळोंक येजे सांपावल्याची आशा तित्त हांव प्रार्थना मुखार आयका तुमची जिणी देवान दिल्या पोवण्याक फावो जाल्ली जावं सदांच लानवीक बळी आतां देवाक म्हणोवचें म्हळ्यार कशें देवान दिल्या पोवण्याक तुमची जिणी फावो जाल्ली जावं कसली जिणी आतां आयका सदांच लानवीक सदांच लानवीक बळी सदांच बळी आनी सोसणीक जावन सदांच सोसणीक एका घडयेक सोसणीक काय न्ही एका घडयेक बळेपण न्ही एका घडयेक लानवीक काय न्ही सदांच खाली हांव लानवीक
आज हांव लन्वीक काल हांव बळो आज हांव बळो जेजू एका घडये मातसो बळो आसले सोमी कितलो बरो काल तो आनी बळो सोमी कितलो बरो काल तो आनी बळो ताच्या नांवाक आमी हालेलुया ताच्या नांवाक गावया आमी. तो जल्मातान कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो कालतो रावलो म्हणटा देवाचे उतार. खंय एका घडयेक न्ही जल्मातावन मरणा पर्यंत. देखून ताजो जल्म जालो खंय गोठ्यांत वय मू ताजें मरण जालें खंय गुड्यार कालवार गुड्यार दोंगरार थंय धरणीर न्ही कुर्सार. सदांच लानवीक सदांच बोळे सदांच सोसनीक जावन चला एकामेकाचे सोडू नये तुम्ही मोगान सुदारसून वरा. पळय इत्यार्थ करून गेल्यार या विमर्श करून गेल्यार जायतें आसा. हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलें न्ही पार्कांत 5 जाणां बसतलीं सदां वॉकिंग जावन बसतलीं आनी उलोवन आसतलीं. एक दीस 4 जाणां मात आयल्यात एकली येवना. वॉकिंग जालें बसतना वेळ करून आयली 5वी ही आयली म्हणटा सकट थंड जाली. 4 जाणां पयलीं आयिल्लीं वॉकिंगाक गेल्यांत वॉकिंग करून सांगाता बसल्यांत सांगाता बसून उलोवन तासात ही 5वी आयली म्हणटाना ती सकट सायलंट. कित्याक ती 4 जाणां कोणा विशयान उलोवन आशिल्लीं. एक दीस तूं एबसेंट जा मागीर आज कितें येवना ते आज कितें येवना तो भोशा थंय गेला भाव भयणीनो सदांच कोणी आसो या वसो न्ही उडोल हांव जीव आसो या हांव मरो हांव सदांच कोण आसो सांग पावल म्हण कितें म्हणटा हांव जीव आसो या मरो आमी कोणाची सम्याची. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्या. कोण एकवटायता देखून आमचे ते हर एकल्या ते पवित्र आत्मा बिडार करता जाल्यार तो पवित्र आत्मा आमकां दुस्पटायना आमकां एकवटायता. आतां हांगा सभेंत आसल्यांक मात्र न्ही कुटुंबांत थंय हर एकल्याच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्या थंय पवित्र आत्मा आसा तर तो पवित्र आत्मा एकवटायता दुस्पटायना. पूण आज कित्याक कुटुंबांत कितें म्हणटात दुस्पाटल्यांत या विंगड जाल्यांत वेगळ्या आसात कित्याक कोणा थंय पवित्र आत्मा आनी कोणा थंय उडो सांगू न्हय देवाचें राज आनी जुवांच्या पयल्या पत्रां 4:4 तुमचे ते पवित्र आत्मा करता जाल्यार संवसारांत कोणी आसून केदो व्हडलो खोटो आसो न्ही नश्ट आसो न्ही कांय आमकां फरक पडना. ऐका जुवांचें पयल्या पत्रां 4:4 पूण भुरग्यांनो तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांची. आता देवाच्या घराण्याची कोण जातात देवाच्या घराण्याची कोण मागीर थंयसर फाटी आहे रोमन्स 8:14 आमी देवाच्या घराण्याची केदार जाता. सांका देवाचो आत्मो कोणाक पळय देवाचो पवित्र आत्मा सोलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं ती देवाच्या घराण्याची म्हळ्यार देवाची भुरगीं. आनी हांगा जुवांचे सुशेस म्हणटा भुरग्यांनो तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली कारण तुमची सवय आसा तो आत्मो तुमचे थंय जर तर पवित्र आत्मा आसा तर संसार सवय आसलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादी पवित्र आत्मो दुष्ट्या या नष्ट्या त्या खोट्या आत्म्या प्रास चड बळादी. हांगा वस्ती रेतीर केल्ल्यांक हांवें सांगलां उजवाड बळादी काळोख बळादीक सत बळादीक या फट बळादीक पवित्र आत्मा बळादीक खोटात्मा बळादीक मोग बळादीक या राग बळादीक देव बळादीक की देवसर बळादीक. तरी आमी देवाच्या पक्षांत आसा जर आमी मोगांत आसा जाल्यार सतांत आसा जाल्यार उजवाडांत आसा जाल्यार आमी कुरपेंत आसा जाल्यार आमी देवाच्या हातांत आसा जाल्यार तुमचे ते आसा तो आत्मो संवसार सवय आशिल्ल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक तो आत्मो तुजे ते म्हजे ते आमचे ते हांव सांगचें न्ही तुमकां पयलें हांव एकदम स्वार्थी मात न्ही हट्ट राग गर्व द्वेश हागे पुरो आशिल्लें. पूण भाव भयणीनो ह्या 30 वर्सांनी जेन्ना पवित्र आत्म्याचे त्या लावणे जाले एकच उद्देश एकवटायचे सगळ्यांक एकवटायचे सोम्यात एकवटायचे न्ही म्हजेच सवय न्ही कुटुंबा सवय हांवें कुटुंबाचो एकवट जोडूंक हांवें पळय पूण कुटुंबांत आसल्यांक सोम्या सवय एकवट जोडूंक आतां तें साध्य जालां.
आमच्या कुटुंबात हर एक सोम्याच्या एक कोर्टांत आयल्यात आज आम्ही मिटींग आपण दुसऱ्या पळय येजा करतात तांच्या कुटुंबाचे कितें आपण काल म्हणटा मिटींग दवरतात आनी कितें म्हणटात पंचायत पंचतकी कोंकणीन ना सोम्या आयल्या मागीर ऑप्शन ते एकवटात भाव भयणीन आज तुवें एकवटाचंय आनी कोण सोम्याच्या एकवटान ना तर तांकां सोम्याच्या एकवटांत हाडचे प्रयत्न तुजे म्हणजे आमचे जायचे हांवें सांगलां हाज्या पयलें जाकोबाच्या पत्रांत 5:19 जेम्स चॅप्टर 5:19 तुजे तावन पयस गेल्याक तूं पाटी हाडताय तर एकत म्हणून तूं बचाव करताय मात न्ही तुज्या पथकांचे पारीकपण तूं जोडताय म्हणटा जेम्स चॅप्टर 5:19 म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे भितरलो कोण एकलो स्वताचे वाटेतावन पयस सरला आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत जाल्यार तो इतले जाणा जावं सो कोण पातके मनशाक सूख वाटेतावन पाटी हाडटा तुजो पातके जावं पर तूं ताका सोम्या तें पयलीं हाड तुजें तें न्ही हाज्या पयलीं हांवें तुमकां कितले फावटी दाखलो दिला आमच्या सरयल्ल्या अंतरल्या देवादीन जाल्ल्या हेलन बाय असो ती कितें मागतली हांगा सोम्या म्हजीं भुरगीं म्हजे जावन पयस गेल्यांत तांकां तुजे सशीन तूं हाड तुज्या पांयां ताळा तूं हाड ती पयलीं तुजे सशी येवन दित ती तुजे सशी आयल्यार हांव केदाळ तुजे सवेंत आसा न्ही ती तुजी जातली आनी म्हजी जातली पळया न्ही चिंता पळया तिजें बिरमत ती आज ना जावं पळय संवसारांत खंडीत जावन तुजे मागणे म्हणजे उडासाक येता परत परत तिणें व्हडल्यान उबें रावन मागचें आसलें म्हजीं भुरगीं म्हजो पूत म्हज्यो धुवो म्हज्यो तावन पयस गेल्यात सोम्या तांकां तुजे सरशीन तूं हाड पयलें ती तुजे सरशीं आयल्यार सकड हांव केन्ना तुजे सांगात सरशींत आसा न्ही ती तुजी जातली हांव तुजे सवय आसा ती म्हजी जातली ती तुकाय मेळटली ती म्हाकाय असं जाल्यार जायची चिंता भाव भयणी तुज्या आनी म्हज्या आमची देखून ताका जायचे तुजे तें लानविकाय इल्लो गर्व हांव म्हजें म्हाका म्हळ्यार जायना ताका तुजें तें आसूंक जाय बळेपण तुजें तें आसूंक जाय ती सोंसणीकाय आनी ताका कितें जाता ही सोंसणीकाय बळेपणान केदाळ येता कर सोंसणीक कर सोंसणी कर दया शेगुणांनी बरोवन म्हाका कर्म शेगुणांनी बरोवन म्हाका सर्गींच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये वाळोन ये सर्गींच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये ही लानवी काय जाऊन दे सोसणी काय जाऊन दे बळेपण क्या झाला तुझे ते म्हणजे तेमचे येता ही पवित्र आत्म्याची फळां वय मू पवित्र आत्म्याची फळां तुजे ती दिसून येचे जाल्यार तो पवित्र आत्मो तुजे ती आसूंक जाय आनी तुजे तें आसा जाल्यार तो खंडीत जावन पवित्र आत्मो तुजे तो हेरांक पयस करिना कितें करता हेरांक लागीं हाडता देखून पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायलां देखून एकामेकांतय समाधानान जियो हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा पवित्र आत्मो समाधान हाडटा भाव भयणीनो पवित्र आत्मो समाधान हाडटा समाधान पाड करिना तुमच्या तुमच्या कुटुंबांनी तुमच्या तुमच्या घोव बायलांच्या जिवितांत तुमकांच तुमी सारा तुजें तें पवित्र आत्मा आसा जाल्यार तुका समाधान हाडटा न्ही तुमचे मदें कितें म्हणटात तर्क वितर्क या कितें म्हणटात झगडें लढाई वाद विवाद ना पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां शांत करता केन्नाय तुका तर्काक दवरिना ह्या हेरां कडेन वाद विवाद करूंक तुका करिना वाद विवाद करून सो आत्मा आपले तो पवित्र आत्मो न्ही कोणी तो जावन खंयचोय सेवाक तुजे कडेन तर्काक रावलो जाल्यार ताका विंगड दवरा ताजें तें पवित्र आत्मा काम करिना खंयचोय सेवाक तर्काक रावलो जाल्यार पवित्र आत्मा तुमकां एकवट येता देखून कितें गेलें एकामेकांतय समाधानान जियो समाधानान हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा समाधान नासतना एकवट ना समाधान ना जाल्यार एकवट आसा की सांगा समाधान ना जाल्यार कितें आसा हांवें जायते फावटी सांगलां रेस्टलेस ताका दाखलोय दिलो तुमकां सेमिनारींत आसतना हांव दिवंक घालें ब्रदर जावन आसलो म्हजे सांगता दोग जाण याजाकी आसले आमच्या सेमिनारींत तांकां दामास कट्टे खंडा पट्टे सिक्का पट्टे बुंदीर आसले कोण हिंगी साला दिली आमच्या वडिलाक
एका उंदराक धर ताची घाण सिंव आनी सोड तो वचून सगळें साबण नाश करता म्हणून गुडांत धरलो. गुडांत आसतना शिमटी भायर व्हरून कशी आनीकल्यान शिवयली, घाण शिवयली, बंद जाली न्ही. खावन खावन जालें पोट फुगोवन मागीर मरच्या पयलीं सगळें वचून साबण हेर उंदीर जिशी मारता म्हणून. घाण शिवण हें उक्ते कशें वो मेला. कोण शिवयल्लो न्ही, उंदीर मेला. तशें एका घरा मस्त उंदीर आसले खंय, मस्त उंदीर आसले आनी अचानक त्या घरा आसले एक वज्र माहेक जालें. खंय कापाटान तें वज्र आसलें मोती तें गायब जालें. गायब जालें म्हणटना आतां कोण खंय आका दुबाव खंडी जावन हें उंदरान गिळ्ळा म्हणून. इतले उंदीर येतात आनी खंयच्या एका उंदरान गिळ्ळा. आतां खंयच्या उंदरान गिळ्ळा पूण कशें करचें, इतले उंदीर आसात. आतां हांगा वेळ तुमी एक सुमार 100 आनी 20-30 जाणां आसात. तशें कोणें गिळ्ळा म्हूण कशें सोदून काडचें. देखून एकल्या उंदराक धरच्याक तापोवन हाडलो खंय. उंदराक धरच्याक आपोवन हाडलो आनी ताका सांगलें मोती आसलें वज्र आसलें हें उंदरान गिळ्ळां, कशें म्हण सोदून काड आनी म्हाका ते फाटीं मेळा अशें कर म्हणून. हांव जायत म्हणालो, कांय बी नाका हांव सोदून काडून तुका फाटीं दिता म्हणालो. स्वता रास आसात खंय उंदीर. एका मुल्यांत रास आसात आनी एका मुल्यांत रास आसात. खंय गेल्यार रास आसात. आतां राशी मदें कोणाक सोदचो, कोणाक धरचो. निमाणे सगळ्या घरांत सोदून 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 एकल्या धरून ताडलो खंय. दर नाणचीन पडता ताजे भितर तासा पोटांत तासा वज्र. अरे इतले उंदीर रास आसले थंय ते रास पडना कशें कळ्ळें सायबा तुका. रास आसल्या उंदराक हांवें धरूंक ना. रास आसले रास पडून आसले समाधानी नासले. एकलो मात्र लिपोन आसलो. एकलो मात वरविंगड जाग्यार आसलो. कुंका सोरू लुटकार ताका मेळिल्ले मोती हेरांक मेळो नजो म्हणून तो एका कोणशा बसून आसलो. म्हाका कळ्ळें आनींत गिळ्ळा म्हणून. तशें संवसारांत ते आसा जाबार जाण एक मोतीक गिळ्ळे विंगड तांकां हेरां सांगता बरसूंक नाका. आपलें देणें हेरां खातीर तांकां गळसूंक नाका. एका जिवा सदाशिवा म्हणल्यार बरी, पूण तसले उपकारा पडना भाव भयण. परोपकारी जायचे आमी. कशें जायचे परोपकारी म्हळ्यार कालें ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಉಪಕಾರಿ ಆಗಬೇಕು. सगळ्यांक आमी उपकारा पडचे तसले जायचे न्ही एकल्या दोगांक. धर्मा समाधान. आतां ह्या जाग्यार आमी जायते जाण वावर करून आसा. कितें समाधान आसा एकामेकाच्या गरजांत पावता देखून, एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेले जाता देखून. आमकां कितें देणी दिलें. आतां ह्या 7th आतां कितले जाण आमी आसा आमच्या टिमांत 7th कितें समाधान आसा. आनी कोणें समाधान पाड केल्लें पळय हाच्या पयलीं आसले तुमी जाणात. खाली जेवणा वेळार तें जेवण वाडटानूच तो एकलो आपणाचो हाकाले हांकां दाखयतालो धाकटो तरणाटो तो उठ बस करतालो खंय. थोड्या दिसांनी तो गेला. उंदीर पळय धरण हाडल्या बरी उराणान भाव भयणीन. देखून आज कितें म्हणटा एकवट आमी जोडी जाल्यार पवित्र आत्मा आमच्या थंय बिडार करनासता जाल्यार एकवट आमी जोडटा मात्र न्ही. एकवट आमी जोडला तर ताजो प्रतिफळ परिणाम आमकां दिसता खंयच्या रुपार समाधानी रुपार. आतां समाधान म्हणटना एकवट हाडचो कोणें पवित्र आत्म्यान. पवित्र आत्म्यान दिला देण्या रुपार कोणें जेजून वय की न्ही. हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो तो तुमचे सवय दिला कोणें बापा लागीं मागून दिला. तरी पवित्र आत्म्या रुपार जेजूच तुजे सवय आसा. आतां आमी एकवटलां कोणा सवय ह्या पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येयलां कोणा सवय. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ. देखून भाव भयणी हांव कित्याक हें कावन्सिलींग हांवें पुरें कॅन्सल केलां तातूंत कांय फायदो ना उपकार पडना. जेन्ना देवाचे उतार दिवन तुमकां जेजू एकवटांत आमी हाडटा तुमी जेजू सवय एकवट जोडला तर खंडी जावन तो एकवट तुमकां हेरां सवय एकवट जोडूंक वाट दाखयता. खालत्यापणाची मातनी वडोलविकायेची बळेपणाची सोंसणीकायेची जिणी तुमकां जोडून दिता. देखून पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान देखून समाधानान तुमी जियेया. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो. आतां सोम्या सवय एकवटल्यान जाल्यार आमचो भावार्थ कितें बरोवसो कितें पातयेन कितें विंगड विंगड गी एकच
भावार्थ कोणाचेर बरोवसो कसलो कसलो बरोवसो रोमन्स 5:5 रोमाकारांक पडल्या पत्र 5 आनी 5 रोमन्स 5:5 असलो बरोवसो तुमकां असलो बरोवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी तराळ ओतला बरोवसो कितें संवसारांत जियेता पर्यंत आमी मोगांत जियेचे मात्र न्ही आमी अशें जियेल्ल्या वरी त्यात ससनाच्या जिवितांत आमी भागीदार जायचे तो बरोवसो ससनाच्या जिविताचो बरोवसो त्या आनंदाचो बरोवसो महिमेचो बरोवसो त्या मुकुटाचो किरीटाचो या कुरवाचो बरोवसो भाव भयणीनो आज ह्या पायल्या आमी न्हय तुमी आतां समाधानांत जीवन आसा जाल्यार समाधानांत तुमी अंतरतले समाधानांत उरतले हांवें सांगलें लिव इन पीस यू विल डाय इन पीस एंड यू विल रेस्ट इन नाका गे मेल्ल्या उपरांत कोणें शसना सुशे मागून कांय रेस्ट मेळना भिये नाकात जीव आसतना नांवांनी तूं आमी शांतीन जियेता तर मरताने तिस शांती आमी आपणावन मरता म्हळ्यार विदाय करता आदेवस म्हणटा शांतींत आदेवस आनी कोण त्या शांतींत नात बाबा ती एकदम उसाबळ जातात तांकां शांती समाधानान हो संवसार सांडूं नाका अयो म्हजो जागो म्हजें घर म्हजें भांगार म्हजी आस्त म्हजें मोदीक म्हजें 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 तें वाजें जाता आनी कोण शांतींत आसा तो कितें करता देव तुका ह्या संवसारा देव तुका म्हज्या घरा डिवायन टावरा देव तुका दळबरा पुनरुरा देव तुका कारबारा ह्या संवसारान जोरीचें कारबार देवस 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 हांवें परते शिकोवणें सांगिल्लें न्ही सकाळी सकाळी वॉकिंग करतना म्हज्या मतींत आयिल्लें चिंताप आतां इल्लें वजें हाळू जालां म्हणजे इल्लें काम म्हणून इल्लें बिल्डिंगाच्या कामार इल्लें सगळें वर्स इल्लें वजें म्हणल्यार बरें आसलें पुरासा नासली कंत न्ही कंत नासली पूण इल्लें पुरो जाता म्हणून सर पण आतां इल्लें हाळू जाल्ल्या उपरांत अशें बगतना हांवें चिंतलें आतां अशें बगल्यार थंय पावल्यार कशें बगात जाय म्हणून खंय कंत आसा उसको आसा बेजार आसा भे आसा भेंबिरांत ना सरगा राजार कंत दोखना देवा लूज तुका बोगची ना थंय सर्वा हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका भेंबिरांत ना सरगा राजार कंत दोखना देवा मुखा लज तुका बोगची ना थंय सर्वा हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका हांगा येता की ना पिडा हांगा आसा की ना कंत आसा की ना थंय तर खंय बरें थंय बरें वय मू थंय प्योर बरें जाल्यार आमकां हाची आशा घराची आशा आस्तीची आशा दुडवाची आशा आनी भांगराची आशा गरज आसा क्रिस्त आसा एकवटलेल्या उपरांत आपशंती हें तुजें तन पयस वता खरेंच तूं क्रिस्ताचो एकवटला जाल्यार ताचे वनी वर्ती ग्रेस काय दुसरी ना ताणें दिवचें समाधान ताणें दिवची ती शांती पवित्र आत्मा ते ताणें जोड दिवची सर फळां संतोश मोग दयाळाय मोवाळाय खालतेपण बळेपण सादेपण भक्तीपण मात्रणी स्वदमन स्वनियंत्रण हें सकड आज मनीस संवसारी मनीस कितलो रेस्टलेस जाणान गे तुमी भाव भयणी संवसारांत आज कितलो असो मनीस रेस्टलेस भेंबिरांत कावजीनी आकांत कंत एकसूरपण निरासपण कान घेवन देजस्पर जावन आसा पण जेजून तुका म्हाका आमकां कितें दिलां जेजू आयला जिवेजा जेजू आयला उजवा जेजू आयला आमकां सोडका दिव जेजू आयला जिवेजा जेजू आयला उजवाड जा जेजू आयला पळय न्ही क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आसा जाल्यार हें सकट तुजें जातलें आनी तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी आतां एकाच्या क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यार आमकां आमच्या भावार्थांत कांय आसचें ना विमर्श आसचो ना तुजी एक काल म्हणटात अभिप्राय म्हजी एक अभिप्राय ना तुमकां आसतलो एकच सोमी एकच सोमी कोण तो जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो
हांगा एकल्यान साक्ष दिले तुमकां उडा आसा की 6 वर्सां पयलीं हांव सबार स्वामी पाटलान येतालो आतां म्हाका स्वामी मेळ्ळा म्हणून हांगा वयर येवन एक साक्ष दिली एकल्यान वय मू तो स्वामी वचून आनी परतून स्वामी पाटलांत गेला संवसारी स्वामी पाटल्यान हांगा ताणें साक्ष दिल्ली ती साक्ष आसा युट्यूबार पयलीं हांव स्वामी पाटलान वेतालो पूण हांगा येवन देवाच्या उतराक म्हाका स्वामी मेळ्ळा स्वामी म्हणून जेजू साक्ष दिली ताणें पण आतां नांव काडूंक नाका म्हाका ताजें नाका ताज्या कोणा पाटलान गेला त्या स्वामीचें नांव काडूंक नाका पळ्या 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 बेश्टे न्ही भाव म्हण तुज्या आनी म्हज्या आमच्या भावार्थाची भरवशाची पातिनेची विश्वासपणाची कितली परिक्षा जाता वळ्या तुका आनी म्हाका आमकां आसा एकच समी तुमकां कितले समी आसात आज सांगून फाल्यां पयस जायनाकात आज म्हजो स्वामी जेजू म्हजो स्वामी म्हणून फाल्यां नापात्ते जायनाकात स्वामी येता न्हू परारी जावन कोण्या फाटल्यान आनी खंयच्या न्ही आतां स्वामी म्हळ्यार हिंदू स्वामी म्हणचे चिंते नाकात क्रिस्तांव मदें जायते स्वामी जाल्यात लोकांक तांचे थंय वटतले जाल्यात कन्नडांत कितें म्हणटात वंदनीय स्वामींत म्हणटात वय मू ह्या सकाळांक कितें म्हणटात ह्या सवाकांक कितें म्हणटात तुका आनी म्हाका आमकां असो एकूच स्वामी एकच भावात देखून एकच स्वामी जाल्या तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणाचेर कोणाचेर आज देवाचें उतर आयकलें पण तुमचो भावार्थ कोणाचेर दोगांचेर गे तेगांचेर गे जायत्यांचेर गे भावार्थ गुंड कर दो भाव पयस कर वायट विज्ञानकलें सदांच तो निवा भावार्थ गुंड कर दो भाव पयस कर वायट विज्ञानकलें एकच समी देखून एकच भावार्थ एकच पवित्र स्नान आतां पवित्र स्नान म्हळ्यार कितें उदकाचें स्नान गे कोण आमकां पवित्र करता आनी केदाळ आमी पवित्र जाता जेन्ना तुजें थंय म्हजें तें आमचें थंय पवित्र येवन पिडार केल्यार मात्र आमी पवित्र जाता शिवाय नाजाल्यार आमी पवित्र न्ही जेन्ना बापाचें पुताचें पवित्र आत्म्याचें येणें आजारपण तुजें थंय जाता माथेवाच्या वांजेलांत वचून 28 आनी ओळ 19 जेजून कितें म्हळें मॅथ्यू 28:19 देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शिस करा म्हळ्यार तांकां समेस्त परजांक मुजे शिस करा देवाचे उतार दिवन सत कळीत कर मुजे शिस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आमी कशें पवित्र जाता उदकांत बुडोवन कोणी पवित्र जायनात भाव भयणीनो जुवां वंजेला 17 आनी 17 जॉन 17:17 उदकांनी उतरान आमी पवित्र जाता ऐका सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर सत तरी आमी कशें पवित्र जाता सता वरवीं कशें पवित्र जाता सता वरवीं आनी उपरांत कितें बरलां तुजें उतर सत सता वरवीं तूं आनी हांव आमी पवित्र जाता न्ही खंय उदकांत बुडोवन आयल्या साबार जाण उदकांत बुडोवन आमचे चिंतात पूण तांची जिणी पळयतना कळटा बायल येतावन विंगड भुरग्यां तावन विंगड कुटुंबां तावन विंगड आनी तांचें देजस्पर जाल्लें जिवीत पळयतना उदकांत बुडल्यात पूण जिवीत अशें जालां म्हाका तो व्हडलें सवाल तें म्हाका सवाल तुमकां नावाल जावं पुरो संबंध Isaiah 58:7-8 कितें म्हणटा संबंध सारको करा ऐका Isaiah 58:7-8 भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया संबंध सारको जातना सगळ्यांच उदारपणान तुमी लिपोवन दवरिनात बांगड्या बाजून 2-4 कुटके करून वय 2 भितर दवरनात कोणी दवरिनात तशें न्ही थोड्यांक ती संवय आसा तुमी आसतात भाव भयणीनो ह्या ल्हान संगतीन थंय इल्लें तरी तुमी दवरतात म्हाका परतून रांदूंक पुरो जाता म्हणून सांजेक दवरलां ना ह्या फाल्याक दवरलां ना तुमकां बेजार जाता जावंक पुरो आतां वास भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया दादोशी जेवा उणें करनाकात कोणाक घरदार नातलेल्यांक बिडात दिया भुकेल्ल्या सवय आसलें वांटून घेया फाल्यांची गन नाका तुमकां फाल्यां आनी कितें येतलो आज वांटून घेतल्यार फाल्यां 10 उड्डे आसले फाल्यां 20 येतले
गेल्या समय वांटून घेया घरदारांतलेल्यांक बिडार दिया घरदारांतलेल्यांक बिडार दिया विंग्यांक पांघरूंक आमची ती बहीण काल बँगलोरतान आयल्या बिरमत तिका पयल्यान सांगलां हांवें हांगा नव्या बिल्डिंगांत रुमां विंगड आसा जाय जाल्यार थंय हांगा सेक्युरिटी रूम विंगड आसा बेजमेंटान विंगड आसा आनी हांव इल्लो कामार आसलो भायर थंय हांवें सांगलें ऑफिसाक सांगलें तिका सांगलें थंय मागीर म्हाका अमेरिकांतल्यान फोन आयला राती ती एकलीच आसा खंय सगळ्या डॉमेट्रींत कितल्यो 13 खाट्यो आसात की हांव एकलींच आसा हांगा कोणी ना म्हणून मागीर हांवें तिका सांगलें ती डॉमेट्रींत रावल्यार ती एकलीच हांगा नव्या बिल्डिंगांत रुमांत रावल्यार ती एकलीच सेक्युरिटी रुमांत रावल्यार ती एकलीच या आनी खंय ते बेजमेंटांत रावल्यार ती एकलीच कित्याक ती एकलीच आयल्या बँगलोरतान दुसरी कोणी ना तर रेतेर करची हांगा आसली वचून थंय जाता रावूंक पूण कोण आसा जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या कर्जान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू आज एकवटांत असल्यान खंयसर एकसूरपण बघून नजो बहीण जेजूच्या एकवटांत तूं आसा एकेदी कसो तुका या म्हाका आमकां एकसूरपण म्हणलें बघूंक नजो एकसूर हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका भोगाना एकसूर हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना देखून सोम्याचे एकवटांत आसा देखून एक सुरो राव म्हणचें न्ही हांवें पुणूच असली परिस्थिती आयल्यार एक सुरो न्ही तूं खंयच्या एकवटांत आसतात तांकां हांवें सांगलां सेरेमनी कुडे येना आगतदे आरामाने आगुत्तदे कित्याक त्या रावल्यारांत कोण आसा राय असो राय त्या सेरेमनेंत त्या बंदीकानांत त्या बंदेडेंत तुवें सांगता कोण आसा राय असो राय आसा ते सेरेमनी आसलें कितें जाता आरामाने जाता देखून आज हो भावार्थ एकच स्वामी देखून एकच भावार्थ एकच बरोवसो मुखार वास एकच देव जेजू थंय तुका एकवट जोडल्यार तो एका खऱ्या निजा देवाची वळख तुका करून दिता हाज्या पयल्यान ते तुमकां देवाचें उतर खाण दिलां खऱ्या निजा देवाची खरी वळख खऱ्या बापाची खरी वळख सर्गीच्या बापाची वळख कोण करून दिता जेजू एकलोच करून दिता लुका समाजाला 10:22 लूक चॅप्टर 10 वर्स 22 सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला पूत कोण बापाशिवाय कोणच नेना बाप कोण म्हणून पुताशिवाय आनी कोणाक पूत कळीत करून खुशी व्हरता ताचे शिवाय कोणच नेना एकच स्वामी आसा जाल्यार तो एकलोच स्वामी तुका खऱ्या निजा देवाची खरी वळख दिता बापा सशिवेची वाट कोण जॉन 14:6 जो संवंजाला 14 आनी 18 जेजून ताका जाप दिली हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सशी वसोंक जाय बापा सशी वचत जाल्यार कोण तुका जाय जेजू वेने कोणूच बापा सशी वसोंक जाय सादत ना म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी दवडलो जावन ते बापा सशी वसोंक जायना देखून स्वामी तुका खरो स्वामी तुवें स्विकार केलाय तर तो स्वामी कितें करता तुका एका खऱ्या निजा देवाची वळख दिता देखून तूं म्हाका जेजू मारिफात खऱ्या निजा देवाची वळख जाली आनी ही वळख कोणी म्हजे तान काणून व्हरूंक शकचो ना कोणाची कितली तत्वां आसो न्ही कितली कोणाची आड शिकोण आसा न्ही कोणाची कितली कितें म्हणटात तर्कां आनी वितर्कां आसूं दी या वादविवाद आसूं दी कितें एकच स्वामी देखून एकच देव तो एकलोच समेस्त ताचो बाप त्या धाळ जाता तुजो बाप म्हजो बाप आमचो बाप आतां परते मुस्लीम भाव आनी भयण ती पळय भुरग्यांनी पळय सांगात म्हणून हांवें सांगलें आमी कित्याक हांगा सकाळां की आमकां जाता तितले आमी हेल्प करनासा पोरेक लायलो आनी म्हणालो थंय मारो थंय व्हडली गुंडी पडल्या फादर म्हणालो जायत आमची जेसीबी काम करनासले ग्रावंडार इल्ली माती घाल्या जेसीबीन व्हरून घाली ती गुंडी एक माती घाली मारोक लेवल करून दिलो ताजे पयलीं आमच्या फाटल्यान तो व्हडलो तोट आसा बोट व्हडल्या पोटाचो व्हडलो बोट
वंत निरांचे पोयरेच आधी मला तू करले फादर म्हणाला म्हणून JCBन बरें कर 4 अंडी कर ना वयर तांदूळचे पुरे उदक त्या तूं मांतल्यान भायर वेच्या बरी करून दिलें इरे बारी एड्डे मालतून दवरला वगे मागीर आका बरें जालें म्हणून ताणें सांगलें म्हणून बरें केलें न्ही सांगचें तुमकां समेज तांचो बाप तुका वळख जाल्या देखून तुज्या जिविता मारी तूं हेरांक वळख दी हांवें सांगलें तुमी आमी विंगड न्ही आमी सकड कसले खऱ्यान इजा देवाची भुरगीं म्हणचे सकड आफ्रिकान चंय ते देवाची भुरगीं ते देवान पुरयल्ले सवळे देव सवळे तुमी इल्ले गोरे देव गोरे आनी ते अमेरिकांतले पुराय दुदा बरी धवे धवे देव धवे देहा वर्ण रूप इಲ್ಲದವರು ದೇವರು ಏನು ದೇವರು ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು मुखार वास सक्ता प्रास्तो वर्तो वर्तो तोच देखून सर मान महिमा राजवटकी पदवी सक्कट ताका फावो सक्कडां प्रास्तो वर्तो देखून हांवें सांगलें तो उत्तमा न्ही अत्युत्तमाय न्ही सर्वोत्तमाय न्ही परमोत्तमा उडास दवरा उत्तमा न्ही तुमी उत्तमा आनी थोडे अत्युत्तम आनी थोडे आसा सर्वोत्तम पूण तो परमोत्तम परमेश्वर तो सर्व मुखांतर वावुरता देखून चिंचे नाका फादर जेरी मुखांत मात्र वावुरता म्हणून पवित्र आत्म्याचें देणें कोणाक ताणें दिलां बापान दिल्लें देणें म्हणून आयकलां तुमी वस्तू रेतीर केल्ल्या गुंडायन ती शिकोवन हांव दिता बापान बसयलेलें देणें एपटी वाचून काड लुकास वांजेला वसवर 26 वर्ड 49 लूक 24 वर्स 49 म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें बापान बसयल्लें देणें म्हणजे पवित्र आत्मो हांव तुमचेर पाठयतलो तसो पवित्र आत्मो उडोवला आमी आयकलें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें हर एकल्या तें जी येता जाल्यार तो कितें करता आमकां एकवटायता आमकां एकवटायला तर खंयसर एकवट आसा थंयसर समाधान आसा की ना आसा देखून वर्तो तो श्रेष्ठ तो पाटये सर्वांतय तो जियेत सर्व मुखांतर वावुरता आनी सोमेस्तांतय जियेता सोमेस्तांतय हांगा वस्त रेतीन ते गुंडायन तुमकां कळीत जातात देव खंय जियेता सोमेस्तांतय तो जियेता म्हजे थंय जिये पवित्र मुझे तैंजिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या मुझे तैंजिये मुझे तैंजिये मुझे तैंजिये आतां समेस्ता थंय जियेता म्हूण कळ्ळें मू तरी आतां सोमेस्ता तें हर एक घडी हर एका वेळार हर एका काळार हर एका जाग्यार हर एका संदर्भार हर एका कितें गरजेंत तुजें थंय जियेता म्हणलें सत तुका कळी जालां तर भाव भयणीन आतां ये आयच्या शुभ वर्तमानाक लुकास शुभ वर्तमान आनी हांव 50 लूक चॅप्टर 12 वर्स 54 to 59 काळ पारकोवचे विशयान लोकांच्या जम्या लागीं तो सांगी लागलो आतां पळया न्ही बायलो काळ आतां एक हांगा बंगाला कोल्लींत एक तुफान उठलां ताचें नांव कायलें दानान कितें तुमी दाना काले दाना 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 म्हळ्यार तुमी चिंतू पुरो दान दिवंक आयल्यान म्हणून प्राण काडूंक आयलां तें काल पावस आयलो पोर पावस आयलो कित्याक कारण कितें दाना हय मग बेंगलोर बुटलां चेन्नई बुटलां कारण दाना बरें कळटा तुमकां बेंगलोरांत पावस येता कित्याक बरें कळटा तुमकां काळ पारकूंक कित्याक पावस आयलो बरें समजता तुमकां हांवें सांगचें न्ही देवाचें उतार सांगता काळ पारकूंक
काळ पारकूंच्या विशयान कितें सांगता जेजू लोकांच्या जम्या लागीं तो सांगी लागलो अस्तमतेच्यान मोड उठलेले पळयताना आज पावस येता म्हणून तुम्ही सांगता हांगा सांजेचें पळयचें हांगा तो ट्युशन पळयल्यार मुडला पळयल्यार मुडला म्हळ्यार समजता म्हणून इश्ट म्हणटा पूर्व दिक काळें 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 म्हणलो तो आनी हांगा आज पावस येता हांगा येना थंय येता खंय बेद्र्यां बेलतोंगाडी आनी खंय तशीं भाज्यो गोळी खंय गाटाच्या मुळांत पूण तुमी म्हणटात मोठ जाला पावस येता म्हण हांगा येना समा काळ पारकून तुमकां कळटा जाल्यार मोठ तेन्ना जाला मागीर दुसऱ्या दिसा पळय हांगा रितीर करून आमकां कोलो पावस खंय खंय मूठ बी दिस रोशन म्हणटा पळय फाल्यां गिटार रोशन आमकां कसलो आनी तुमी आमकां कसलो वत म्हणटात तुमी हांगा मोड पळोवन तुमी काळ पारकितात या अस्तम तेतून आनी बरयलां न्ही आनी कितें दक्षिणेचें वारें वाडल्यार दक्षिणेचे वारे वाळूंक लागले म्हणटाना आज कठीण दग आसतली म्हूण तुमी म्हणटात वयनी दक्षिणेतून वारें वाडटा आज कठीण दग सुरू जाले म्हणटाना आज पावस येता कोण ना म्हणटात मोडानात दग उठली म्हणटाना तुमकां हांगा कळटा पावस वयरतन पडच्या पयलीं बागा भितरतन भायर येता खंयच्या रुपार हा तुमकां बरें कळीत आसा न्ही ती दग तुजे भितरले भायर काडूंक इल्लो भायर वसाचे इल्लो गाम नाजाल्यार तो देव शिराप घालताय तुवें गाम पिळून 10 बोटांचो चरोवन बेश्टें गाम पिळ्ळी जे म्हणटा तुमचो गाम वचना जाल्यार तुमी आनी काम करिनात म्हूण जालें कळ्ळें नाल्यार सकाळींचे फास्ट वॉक कर इल्लो गाम भायर येवन ती आसलें मेळ्ळें पळय भायर येता दक्षिणेचें वारें वाळटान तुमकां कळटा कितें म्हणून आज कठीण दग आसतली म्हूण तुमी म्हणटात आज कठीण दग आसतली म्हणून तुमकां समजता आनी तशेंच जाता पळय न्ही काळ आमी पारकिता सकाळीं कितें दोन पारकिता सांजेर कितें आमी वरां समजता सगळ्यांकी आतां वचना ना जाल्यार पुराय सगळ्यां कडेन कितें आसात मोबायल आसात की ना मोबायलान पुराय आसा आतां मोबायल आयिल्ल्या उपरांत ही घडयाळां काडून उडयल्यात पळय मू मोबायल आयिल्ल्या उपरांत आनी कितें काडून उडयलां तुमी सांगा टेप रेकॉर्डर काडून उडयल्यात आनी काय उडयलां कॅलेंडरय काडून उडयलें आनी कितें कॅल्क्युलेटर काडून उडयलें आनी कितें काडून उडयलें बँकाक वयचें काडून उडयलां बँकाचें हेचें काम कोण करता डेपोजीट करचें या विथड्रॉ करचें कोण करता तुजी बायल करता पयलें ती करताली आतां कोण करता पुरो समजता तुमकां मोबायलार न्ही सगळें पारकितात कापट्यानो मोळबाचे आनी धरणीचे लक्षण पारकूंक तुमी हुशार मनीस हुशार बायल्यो सांगता आतां भायर गेल्यार खबऱ्यो तुमच्यो खंयच्या विशयान संवसारच्यो खबऱ्यो तूं खंय हांकां इज्रायलांत कितें चलता आनी इराणांत कितें चलता आनी खंय लेबनानांत कितें चलता आनी गाझांत कितें चलता सगळी समजणी आसा लोकांक सकाळीं उठून पेपर वचून सगळी खंय त्या च्याच्या अंगडी मुखार बसल्यार सगळी खबर मेळटा ही खबर ना अनुभव ना ही समजणी ना ही जाणवाय ना संवसारान नासोन वयचे काळ आमकां समजतात पूण सदां काळ उरचे बाळचो काळ आमकां समजूंक नाका देखून तूं जेजू म्हणटा हांव कितें म्हणालो कापाट्यानो म्हणटा बाळ्या मोळपाचे आनी धरणीचे लक्षण पारकूंक तुमी जाणात जाल्यार हो काळ पारकूंक तुमकां कळना कित्याक सगळो संवसार तुमी पारकितात आनी तुमी सत मागतात तेंच आयकून तुमी तातूंत जियेतात वो काळ कित्याक पारकिनात वो काळ म्हळ्यार जेजू आयिल्लो काळ जेजू संवसाराक आयिल्लो काळ कसलो काळ तो निचायकी सोडवणेचो काळ सुटकेचो काळ कुरपेचो काळ जिविताचो काळ जेजू संवसारांत आसतना लोकांक सगळी जाणव आसली पूण तो कित्याक आयिल्लो म्हणलें तांकां कळीत नासलें वो काळ पारकूंक तुमी फाटीं सरल्यात आज संवसाराची सगळ्या मेराटावळ्यांत आमी मेतर जाता भाव भयण हांगा शुक्रार एक दीस येता सोनवार एक दीस येता उरले 5 दीस न्ही सगळें विसरता सगळें संवसाराचें आमी करून रावता पूण वो काळ पारकूंक आमी विसरता सोमिया सवें काडसो एक दीस हेरोदिसा प्रासवरतो सोमिया सवें रावलो दी
जिनेन मोजा मोला देख दे सोमिया सवे काटसो एक दीस हेर दिसा प्रास वर्तो दे सोमिया सवे रावलो लो दीस जिनेन मोजा मोला खंयचोय काळ कसोय आसूं दी वो काळ कुरपेचो काळ जिविताचो काळ सुटकेचो काळ सोमिया सवे तुवें एकवटान जियोचो काळ विसरा नाका. कोणाक विसरले वण्णी सकाळी ब्रेकफास्ट करूंक विसरले रे वण्णी सोम्याच्या एकवटांत रावंक विसरा नाका. आज हें गरजेचें भाव भयणीना सपार जाणा काजी विशयन ना खंय आपत्यांत एक पुटी ना. हांवें सांगलां जिजस इन द मॉर्निंग जिजस इन द नून टायम जिजस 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 वेन द सन गोज. कशें वारें तुज्या भोंवतणी आसा सकाळी मात्र न्ही वारें तुज्या मुखल्या फाटल्यान उजव्या दाव्या वयर पोंदा भितर भायर आसा सकाळी मात्र न्ही केदाळ आसा केदना आसा सोयीस्वरां आसा हर एक घडी आसा वय मू तशें हजारपण सोम्याचें तुजें सवें आनी तुजें हजारपण सोम्या सवें. देखून हांवें म्हज्या वस्तरींतल्यान केदां गॉड एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट. जो आसा म्हणलो देव आसा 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 आसलो न्ही आसतलो न्ही आसा सकाळी आसा 10 वरां 11 वरां 12 वरां 2 वरां 4 वरां आसतलो न्ही आसा. असले सत तुमी मानून घेजे. आतां आमी म्हणत की 4 वरां वारें आसचें ना म्हणून सांगा उजवाड आसचो ना. आतां गी काळोख पडटा वय मू सांजे 6 वरार उजवाड आसचो ना वय मू पूण वारें तशें ताजें हजारपण तुवें आनी हांवें आमी जोडीच्यांनी बोगास जाय. काळ पारकून समळा तसो हांव तुका अनादा बरी सोंड घालिना म्हणलो जेजू. ऐका जो स्वांजेला 14 आनी 18 आनी 19 जॉन 14:18-19 हांव तुमकां अनादा बरी सोंड घाली सोना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेतां देखून तुमी जियेतल्यात. हांव जियेतां तुमचें तें ताजें हजारपण आमचें तें सदां काळ हर एक घडी. देखून त्या नव्या कांतारांत हांवें सांगलां न्ही तुमी आयकलां तें कांतार ಕನ್ನಡ ಕಂತಾರ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತುಂಬಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತೋರಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. समजालें गी एका घडयेक गी सकाळी मात गी दनपारां मात गी सांजेर मात गी तुजो श्वास सकाळी मात्र आसा न्ही दनपारां ना गी कसो तुज्या कुडी भितर श्वास आसा तसो तुजो आसा जे विश्वास कोणाचेर जेजूचेर. हाजे पयलें भावान सांगलां न्ही ಶ್ವಾಸ ಯಾರು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೋ ಅವರ ಮೇಲೆ ನಿನ್ನ ವಿಶ್ವಾಸ कोणाचेर देवाचेर. हां मुखार ऐका
कक्षेकारा लागी आता असलं संबंध तुका असा जाल्या भाव बहिणीनो तू शिकता तू पळयता तुका तू पेयान म्हणा नाही असलो संबंध तुका जेजू कडेन आसा जाल्यार आता ऐका न्याय नीतीचे कितें ते तुम्ही कित्याक चिंतून पळयना आता कितें न्याय कितें नीत पवित्र आत्मा तुझे ते आसा तू नीत पाळताय तू सत मानताय मात्र नाही तू संतोष बघताय कोणाची तनकी करूं वचा नाही कोणाकी कितें म्हणटाय आतां मुखार आयको मेळटलें कोणाची झडती करूं वचा नाही ऐका तू आनी तुजो व्याधी व्याधी म्हळ्यार कालें व्याधी न्ही वादी व्याधी म्हळ्यार पिडी आसता न्ही तू आनी तुजो वादी अधिकाऱ्याशी वचूंक कोट्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर तुमी हांगा बशिल्ले आसात तुमी कितल्यो केसी आसात कोर्टींत सोम्याच्या एकवटांत असल्यार तुवें घालची न्ही कोणें घाल्या जाल्यार सोमींत पळयता ते इत्यार्थ तत्व करता तुवें घालूंक नाय केस तुवें कोणा विरोध केस करूंक नाय परतूय तुमकां एक ल्हानसो दाखलो दिता तुमी जाणात गोंयांत आमचो भाव इनाश हांगा येता म्हयन्यान थोडे फावटी 2 फावटी येता म्हयन्यांत 1 फावटी खंडी जावन येता ताका माशलीदरची व्हडली बोट आसली ट्रोल बोट व्हडली 10 दीस भितर वचून ती तांणी कितली की 60 लाखांक कितें काण घेवन ताका एकलो पार्टनर आसलो मागीर हाका सेक्युरिटी जॉब आसा सेंट्रल इंडियन गव्हर्मेंटाचो सेक्युरिटी जॉब आसा तो जॉब करनासतना ताज्या इश्टाक तांणी विकली 40 आनी कितल्या 5 लाखांक कितें विकल्या आनी ताणें कंतार ताणें पयशे दिता म्हणले पयशे कांय दिनासतना ती बोट ताणें सगळी सारकी मेंटेन करिनासतना तो खंय मागीर सोडून गेलो म्हळ्यार गायब जाला तो खंय गेला खंय आसा म्हण खबर ना इंडियांत ना खंय भायल्या गांवांत गेला खंय गेला म्हण आनी कोर्टांत केस आसली कोर्टींत केस आसली 12 वर्सां जावन आसली सुमार फाटल्या 10-12 वर्सां जावन केस चलतली हांगा देवाची उतर कळनासतना आयकोंक आयिल्लो भाऊ आदल्या म्हयन्यांत आयल्या वेळार सांगता म्हजे कडेन येवन म्हणालो फादर हांवें ती केस फाटीं काडली फादर तूं खंय आसा खंय गेला म्हणलें हांव कळीत ना ती बोटी गेला तोय गेला ताणें म्हाका 40 आनी 5 लाख कितें दिवंक आसात आतां कितें करचें हांव देवाचेर भरोसो दवरता म्हूण ताणें कोर्टांतली केस फाटीं काडली आमी जाल्यार कितें करता हांगा येवन देवाचें उतर आयकून कितें इत्यार्थ करता करूंक आसा कोण करता रोमाकारां पडल्या पत्रां 12:18 आनी 19 देवाचें उतर सांगता कितें सांगता ऐका रोमन्स 12:18-19 साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते प्रमाणे सोमेस्त लागीं समाधानान जियेया म्हज्या मोगाच्यान तुमी बिलकुल फारीक फोन घेवचे घेनाकात कोणीय तो जावन कितलें वायट तुका केल्लो जावन तुमी बिलकुल फारीक फोन घेवचे न्ही सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या कोणें एकवटांत आसा जाल्यार कोणेंच फारीक फोन घेवचे न्ही ते देवाच्या क्रोधाक सोडा फारीक फोन घेवचे म्हाका सोडा हांवच ते फाटीं फारीक करता कोण म्हणटा सर्वेस्पोर कोणी तुका वायट केला अन्याय केला तुवें कांय करची गरज एक खाडी आलोवची गरज फारीक फोन घेवचें म्हाका सोडा हांवच ते फाटीं फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पोर नंतर जर तर तूं फारीक फोन खान घेताय सिराकाचो बुक 28 वळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा सिराक चॅप्टर 28 वर्स 1 and 2 तुका फारीक फोन घेवंकूच जाय जाल्यार आतां सारकें आयक तरी पातकी तांकां वेंग मारता सर्वेस्पोर फारीक फोन घेतल्यांचे फारीक फोन घेतलो सिराक 28 वर्स 1 and 2 सर्वेस्पोर फारीक फोन घेतल्यांचे फारीक फोन घेतलो फारीक फोन घेता ते तुजेर कोण फारीक फोन घेता देव फारीक फोन घेता मुखार कित्याक तो ताच्या पातकाचे लेख दवरता सगळ्याच्या पातकाचे लेख आसा नितीवन म्हणलोत ना भाग्यवन म्हणलोत शांत म्हणलो कोणी सक्कड मनीस सुकण पडल्यात देखून तो मातेवाच्या वांजेलांत 7:3 जेजू सांगता न्ही मॅथ्यू 7:3 तुझ्या भावाच्या दोळ्यांत आसा ते किसर तुका दिसता मू तुज्या दोळ्यांत आसा ते आडे तुका दिसना साबार पुढे आमी कितें करता हेरांच्या दोळ्यांतले किसार काडून पळयता किसार म्हाका समजता मू किमास म्हणटा ल्हानशें किसर कितें दोळ्यांत पडल्या सांगता न्ही दोळे पुंकून काड म्हणून पण हांगा देवाचें उतर म्हणटा भावाच्या दोळ्यांतले किसार काडूंक तूं पळयताय मू तुज्या दोळ्यांत आसा ते आडे तुका दिसना तुज्या दोळ्यांत कितें आसा तुज्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडलें पयलें तें तुका
किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तूं काड. किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. पेल्याची जळती कोणाका तुजी जळती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव म्हणनाका देव तुजेर गुन्यांव म्हणचो ना. पेल्याची जळती कोणाका तुजी जळती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव म्हणनाका देव तुजेर गुन्यांव म्हणचो ना. देखून कोणायकी जट्टेक उबो करिनाका बदलाक. आमी वचता माथ्याच्या वांजेला वचरो 18 आनी 15 तो 17. तुका कोणाचें कितें वायट आसा कितें कोणें तुका दुखयलां तर कितें करीत जाय. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 15 to 17. तुजो भाव सुख करीत जाल्यार तुजो भाव या तुजो घोव या तुजी बायल या तुजी बहीण या भाव तुजो शेजारी या तुज्या हाताखाल कोणी काम करचो. तूं वच आनी ताची सुख तुजे आनी ताचे मदें. पयलें ताका गुटान तूं आनी ताजे मदें तुजे मदें गुटान ताका दाखोवन दी. गुटान ताका दाखोवन दी. पयली स्टेज म्हणटा आमी. पयलें तुवें आनी आमी कितें करीचें. तुका कोणें दुखयलें गुटान तूं ताका ताजी सूख दाखोवन दी. तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें फाटीं हाडलोय म्हण जालें. तूं बरें आसा. सॉरी बाबा सॉरी भयणी चूक जाली म्हणून एकामेकाक तुमी राजसंधान म्हणटात. तुवें तुज्या भावाक या भयणीक तुवें कितें केलें फाटीं हाडलोय म्हण. तुज्या संबंदांत त्या एकवटान तुवें फाटीं हाडलें म्हण जालें. पूण तो तुका आयकना जाय. तो आयकना जाल्यार तुका हारामी हट्टी गरवी रागिश्ट जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे संग तापोवन तुज्या एकल्याचें आयकना दोगांक सांगात गे तें गांव आसा आनी ताका सांगा. कित्याक हर एक फिर्याद साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. आनी तो तांकांय आयकना जाय. गायचें तो आयकना जाल्यार ही संगत साबेक कळय. त्या दळ सभेच्या वडिलाक सभा समजता तुमकां. खंयसर समाज आसा सभेक देखून तो पंचायती म्हणटाले पयले न्ही गी. तुमी जाणा न्ही हळ्ळ्यान कितें चलतालें पंचारू म्हळ्यार टायरां पंक्चर करची न्ही. पंचार म्हळ्यार पंचतकी करची. पापासन आनी तो सभेक आयकना जायत जाल्यार तो एक अनुभव. तो शब्द कसो आयलो गी. भोवशा पंच म्हळ्यार 5 बोटां म्हणे 5 जाणां ओट्टू मेळटा ना. भोवशा 5 जाण बसताले जट्टेक म्हणल्यार बरी 5 जाणां मुखार तुजी तणकी जाताली न्ही गी. भोवशा पंच पांडवर म्हणल्या भशेन पंचारू. मागीर तो सभेक आयकना जाय. सभेक आयकना जाल्यार तो एक अनुभवार्थ्या बरी वा सुका घरा बरी म्हण लेखून ताका सोळ्या न्ही 3 कितें आमकां स्टेजी आसात. पयलें तूं वचून ताचे कडेन उलय. तुजें आयकना जाल्यार आनी दोगांक सांगाता घेवन त्या गांव वचून उलय. तांचे आयकना जाल्यार सगळे साबे मुखार ताची सूख दाखोवन दी. तुमकां सगळे साबेकच तूं आयकना जाल्यार कितें कर. तूं एकलो अणभावार्थी ताका भावार्थ ना ताका बदलूंक नाका ताका देवा कडेन पेल्या कडेन संबंद सोडूंक नाका ताका सोडू म्हणटा देवाचे उतार. देखून हांगाय तशेंच तूं आनी तुजो वादी कोर्टीच्या वाट्यार आसतनाच ताजे कडेन राजी जा. नंतर वादी तुका नीती करता अधीन करीत आनी नीतिकत तुका आमीना अधीन करीत आनी आमीन तुका बंदेन घालीत. आज तशें जालां न्ही गे. ल्हान चुकी खातीर आज केद्दे व्हडले न्ही गे. ल्हान चुकी खातीर ती बॉक्सूच्या बदलाक आज न्ही कितलीं वर्सां तावन कोर्टींत केसी आसात. देखून हांवें सुरवेर सांगलें आमच्या इंडियांत आसल्यो सर कोर्टींतल्यो केसी इतिहास जाल्यार 300 वर्सां लागतात खंय. तर आमचो कोण उरता. तुमी उरता तुमची भुरगीं उरतात भुरग्यांची भुरगीं उरतात की कितल्यो संतती वचूंक आज कितल्यो कोर्टींत केसी आसात. फायलां आसात काय म्हणटा त्यो दस्तावेज आसात पूण लोक ना संवसारांत. केस केल्लोय ना केस घाल्लोय ना. ताजे खातीर वाद केल्लो वकील ना आनी न्यायाधीश म्हळ्यार जड्जी ना. देखून भाव भयणीनो तें सकट संवसारा संबंद जालें. तुका आनी म्हाका आमकां सर्गीच्या राजाक वन पावयता. एकच क्रिस्त आसा तुवें आनी हांवें आमी जोडी जाल्लो तो एकवट ह्या संवसारांत आसतना आमी त्या एकवटांत आसा जें मात्र न्ही हेरांक त्या एकवटाक हाडीत जाय. हेंच जाय जे तुजें आनी म्हजें आमचें काम सुवार्थ मारेपात ह्या सत आमी मानून घेसय. सताक आमी साक्षायचे. त्या साक्षेक आमी आमचें जिवीत हेरां मुखार दवरिचें. आमचें जिवीत पळोवन आनी सत जाणां जावन जेचे एकवटांत येवंक तुवें आनी हांवें आमी जायचे. संवसाराचो उजवाड आनी पृथ्वीचें मीठ हेंच जिवीत जिवंक देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.